बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुम्याच्या भडव्यार मरिये किसबी हाडली आणि पवित्र झाली. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमे तुज्या सुबें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. आपले सुम्याचे सकल तुझ्या नमान मरिये कृपेन भरले, सुमे तुज्या सुबें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मतेची. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमे तुज्या सुबें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंती देवाचे माई, आम्हा पासून विनंती कर. माग्या येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्त मनुष्यपण घेतले आमी समजला. तुझ्या तुझ्या कश्ट आनी गुस्सा वरवीं आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा मागता त्या क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं फता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. देवा गेल्या पडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेंचे दयेन म्हाका दिलाय, तुज्या तबेन म्हजें मत उजवलाय, म्हाका राग सांबाळ आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशय तांकां निरंतर प्रकाश समाधान दिता. आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजें कुशी जशें स्वर्गार जाता तशेंच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या बशिता तशें आमची पात्रां दोश आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमे तुज्या सुबें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमे तुज्या सुबें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवती मरिये देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमे तुज्या सुबें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. या सकाळच्या वेळा या ब्रेस्तराच्या दिसा आमकां आमी सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. आज या ब्रेस्तराच्या दिसा त्या सुम्याक आमी उलो मारया आमच्या जिवितान. त्या सुम्याचो अनुभव आमी आज जोडून घेवया. Psalm 119, 116, कीर्तन 119 वळ 116. तुवें बसायलाय त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, म्हज्या भरवशांत म्हाका निराशी जावंक दिनाका. आमच्या दोळ्या आमी दमप्या, आमचे दोनूय हात आमच्या काळजाचे दवरया. ह्या ब्रेसराच्या दिसा आमी त्या देवाक सांगिया, सांगया ताका, तुवें बसायलाय त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. आज ह्या ब्रेसराच्या दिसा तूं म्हाका सांबाळ. तुवें बसायलाय त्या प्रमाणे म्हजें कुटुंब तूं सांबाळ. तुवें बसायलाय त्या प्रमाणे म्हज्या घोवाक तूं सांबाळ, म्हज्या बायलेक तूं सांबाळ. तुवें बसायलाय त्या प्रमाणे म्हज्या भुरग्यांक तूं सांबाळ. तुवें बसायलाय त्या प्रमाणे म्हजें काम तूं सांबाळ. म्हज्या भरवशांत हांव तुका बरवसता, हांव तुज्या बरवसता, तुवें बसयलाय आनी तुवें तूं पाळटाय, तुजें उतर सांगता. ह्या भरवशान म्हाका निराश जावंक दिनाका. हांव दीस आनी रात तुजी स्तुती करता. हांव हर एका दिसा तुजे कृत्या वर्णिता. साम 92:5. कितली वर्ती तुजी कृत्या सर्वेस्परा, कितलो गूढ तुज्यो येवजण्यो, कितलो गूढ तूं आमच्या जिवितान खंडीत जावन करताय. साम 138:8. सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो, म्हजे खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें सगळें करतलो. कितेंच बाकी दवरनासतना, कितेंच बाकी दवरनासतना सगळें करतलो. फिलिपियन्स 4:19. जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसले धराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांत उदारपणी पावतलो. हय, आमच्या हर एका गरजांत तो देव जेजू क्रिस्त थंय, जेजू क्रिस्ता मरिफात आमकां हर एका आमच्या गरजांत आमकां पावतलो. हर एका आमच्या गरजांत. कित्याक जेजूनच बसयला, जेजूनच बसयला. जॉन 14:14. जॉन 14:14. तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो, हांव तें तुमकां दितलो. तुमी कितेंय म्हज्या नांवान मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. आज मागया. जेजू तुवें सांगलाय, जेजू तुवें सांगलाय, हांवें कितेंय तुज्या नांवान मागल्यार तूं दिताय, हांवें कितेंय मागल्यार तें तूं दिताय. हांव मागना सोम्या व्हडली धन दौलत, व्हडली ग्रेस्त काय हांव आशेना सोम्या व्हडल्या संवसाराची वस्तू. सोम्या तुज्या नांवान हांव मागता म्हज्या कुटुंबान समाधान जाय. सोम्या तुज्या नांवान हांव मागता जेजू म्हजें कुटुंब बचाव कर. सोम्या तुज्या नांवान हांव मागता म्हज्या भुरग्यांक आशिर्वाद दी. सोम्या तुज्या नांवान हांव मागता म्हज्या कुटुंबाक वायट सांगातपणांत, वायट हॅबिट येता सुटकाला. तुज्या नांवान, तुज्या नांवान मागता, तुज्या नांवान मागता. आनी तुजें उतरच म्हणटा सोम्या, तुजें उतरच आमकां म्हणटा. मार्क 11:24. देखून हांव तुमकां सांगता कितें सक्कड मागणान तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सकमना आनी तें तुमकां मेळटलेंच. हांव पातयेता सोम्या, हांव पातयेता. आज हांवें जें कितें मागण्यांत मागलां तें तूं म्हाका दिताय, तें ऑलरेडी तुवें प्रोवायड केलाय. It is done, it is done. तुवें तें म्हज्या खातीर प्रोवायड केलाय, प्रोवायड केलाय. त्या देखून हांव तुका अर्घ दिता, त्या देखून हांव तुका महिमा दिता, त्या देखून हांव तुजी स्तुती करता. कित्याक तुवें सगळें म्हज्या खातीर केलाय, सगळें म्हज्या खातीर केलाय, सगळें म्हज्या खातीर केलाय. अर्घ तुका, अर्घ तुका, महिमा तुका. I have received, I have received, I believe. आज म्हज्या कुडीक भलायकी मेळ्ळ्या तुज्या नांवान मागल्ल्या वेळार, विश्वासान मागल्ल्या वेळार. जे कितें मागलां ते तूं दिताय म्हणून सांगलाय त्या विश्वासाचेर. I receive the healing. आमकां सोडून व्हरता. Psalm 27:14 सर्वेस्पराचे विश्वास दवर, थीर राव आनी तुजें काळीज धैर्य घेव. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. आज हांवें आनी तुवें सर्वेस्पराचेर म्हजी म्हजो म्हजो भावार्थ आनीकी गुण करीत जाय. आज सर्वेस्पराचेर म्हजो भावार्थ आनीकी थीर करीत जाय. आज म्हज्या जिवितांत अडचणी अडकळे समस्या येताना आज म्हज्या काळजान धैर्य घेवंक जाय. म्हजो स्वामी आसा, म्हजो स्वामी आसा. हर एक तो करता, हर एक तो करता. Everything everything has been prepared. सगळे प्रिपेर करून दवरला स्वामयान. कितेंच बाकी ना, कितेंच बाकी ना. आज त्या स्वाम्याच्या हातांत आमचे जिवीत समर्पण दिवन हे पयलो पेटोवन दिवन हे उतर सांगाता म्हणून एक 5 फावटी सांगाता म्हणून घट्ट तरान क्लेम करया. हे उतर क्लेम करतना हे उतर आमी फील करूंक जाय. हे उतर आमी क्लेम करतना हे उतर आमकां कितें सांगता तें आमी मानून घेवंक जाय. हे उतर आमी क्लेम करतना जे कितें उतर सांगता तें म्हज्या जिवितांत ह्या घडये जारी जाता. हिब्रू 4:12 तें उतर जिवें आनी क्रियात्मक, तें उतर जिवें आनी क्रियात्मक. आज तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत एक जिवें उतर आज आमच्या जिवितांत क्रियाळ जावन वाट उक्ती करता, क्रियाळ तान उरता. त्या देखून क्रियाळ उतरां तें आमी विश्वासान हे उतर 5 फावटी घट्ट तरा रिपीट करया. Isaiah 48:17 सर्वेस्पर तुजो सर्वंट इस्रायलचो पवित्र देव सर्वेस्पर तुजो देव फायद्याचें तें हांव शिकयता, तें चलोवंक जायते वाटेन चलयता. 8:17 सर्वेस्पर तुजो सर्वंट इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयता, तूं जायते वाटेन चलयता. Isaiah 17 सर्वेस्पर तुजो सर्वंट इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयता, तुवें चलोवंक जायते वाटेन चलयता. Isaiah 48:17 देव तुजो सर्वंट इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयता, चलोवंक जायते वाटेन चलयता. Isaiah 48:17 सर्वेस्पर तुजो सर्वंट इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयता, तुवें चलोवंक जायते वाटेन चलयता. समान मरिये स्वामी तुजें सवें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये, आमच्या पापां खातीर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Psalm 27:3 एक फौजच म्हजे विरोध तंबू घालूंक म्हजें काळीज भियेवचें ना. झूज म्हजे विरोध उठोवं म्हजो भरवसो थीर रावतलो, म्हजो भरवसो थीर रावतलो. आज म्हज्या जिवितांत देवसार कितलेय म्हाका सकयल घालूंक प्रयत्न करूं दी, म्हजो भावार्थ हालोवंक प्रयत्न करूं दी, हांव हालचो ना, हांव हालचो ना. आज सकाळीं एका भयणी कडेन उलोवन आसलो, सोबीत तरान तिणें सांगलें, फाटल्या दिसांनी मस्त गोंदळ येत आसली ते बाई, मस्त गोंदळ येत आसली आनी सारक्या टायमार कितें गुतना हांवें ताका कॉल केलें, ते उलयलें आनी मस्त रिलीफ जालें. मागण्या गेलें, आमच्या मागण्याक मागण्या जमते गेलें, परतून रिचार्ज जालें, परतून रिचार्ज जालें. 2 दीस मस्त डल आसले, कन्फ्यूज आसले, कितें करचें कळीत ना. आनी मागण्यांत जेन्ना देवाचें उतर, देवाचें उतर तिणें आयकलें, देवाच्या उतरांत थंय ते बळवून जाताना आत्मीक तरान परतून रिचार्ज जालें, परतून सोम्याच्या हजारपणांत आनीक चड गुणायेन सोम्याचें मुख करूंक पावलें. आज आमच्या जिवितांत झुज झुज हर एका दीस आसा, एक ना एक तरेचे समस्या आसात, तरी पूण आमी आत्मीक तरान धुंदळूंक ना. आज हें उतर आमी क्लेम करूंक जाय, हें उतर आमी विश्वासूंक जाय, विश्वासूंक जाय. एक फौजच म्हजे विरोध तंबू घालूंक, खंयचेच फौज फौज कले व्हडले व्हडले सैन न्हय, हें फौज जावन आसा आमचे वयर येतले कश्ट, दगदणी, इराराय, बेजाराय, सलवणी, आज ते कसलेय आमचेर दाट घालूं दी, आमी हालचे ना, आमी हालचे ना. म्हजें काळीज भियोवचें ना. झूज म्हजेर उठोवं, म्हजो भरवसो थीर रावतलो. आज आमी भरवसान आमी थीर रावंक आसा, थीर रावंक आसा. ती कृपा मागून परत एक पटी येऊ तर सांगाता म्हणून क्लेम करया, येऊ तर सांगाता म्हणून क्लेम करया, सांगाता म्हणून Psalm 144 192. सर्वेस्पर सदैव जावं सर्वेस्पर म्हजे खडप, म्हजे हात झुजाक तयार करता, म्हजे कोटे, म्हजो बुरुज, म्हजो तारो, तुजी ढाल, ताका हांव शरण येता, राष्ट्रांक अधीन करता. Psalm 144 192. जावं सर्वेस्पर म्हजे हात झुजाक तयार करता, तो म्हजो म्हजे कोटे, म्हजो बुरुज, म्हजो तारो, म्हजें ढाल, ताका हांव शरण येता, राष्ट्रांक तो म्हजे अधीन करता. 192. सदैव जावं सर्वेस्पर म्हजे खडप, तो म्हजे हात झुजाक तयार करता, म्हजो मोग कोटे, म्हजो बुरुज, म्हजो तारो, तुजी ढाल, ताका हांव शरण येता, म्हजे अधीन करता. Psalm 144 192. सदैव जावं सर्वेस्पर म्हजे खडप, हात झुजाक, म्हजो मोग कोटे, म्हजो बुरुज, तारो, ताका हांव शरण येता. Psalm 144 192. सदैव जावं सर्वेस्पर म्हजे म्हजो मोग कोटे, बुरुज, म्हजो तारो, ढाल, शरण येता, म्हजे अधीन करता. मान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवे आसा, स्त्रिया मित्र तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. माग्या विशेष राहणार आज कितल्या जाणांच्या कुटुंबांनी अस्कत काय दळडीरपण, इराराय, कन्फ्युजन, झगडें चडोन आसा, समाधान ना कुटुंबान. कितले जाणां भुरग्यां पासून समाधान ना, कितल्या जाणां घोवा पासून समाधान ना, बायले पासून समाधान ना, विंगड विंगड असमाधान आज रास करते आसा. आज विशेष मागया आमच्या कुटुंबान तस्सो देव सोलोन येवं दी, तस्सो देव सोलोन येवं दी. आज आमच्या कुटुंबात असले हर एक किराराय, हर एक कनिस्कल्प, हर एक तराचे जे कितें जेजून लावना ते सगळे मुळा समेत उमटून वचोनी म्हणून सांगाता म्हणून येऊ तर 3-5 पटी घट्ट त्याला रिपीट करया. Leviticus 26:12. हांव तुमच्या मध्ये आसतलो आनी तुमी म्हजी परसां जातले. Leviticus 26:12. हांव तुमच्या मध्ये आसतलो, तुमचो देव जातलो, तुमी परसां जातले. Leviticus 26:12. हांव तुमच्या मध्ये आसतलो, देव जातलो आनी तुमी म्हजी परसां जातले. 26:12. हांव तुमच्या मध्ये आसतलो, तुमचो देव जातलो, तुमी परसां जातले. Leviticus 26:12. हांव तुमच्या मध्ये आसतलो, तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परसां जातले. Leviticus 26:12. हांव तुमच्या मध्ये आसतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी म्हजी मान मरिये कृपेन भरले समज सुवे आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. मागया आमच्या भुरग्यांक सुम्याच्या समर्पण दिवन मागया आमची भुरगीं आशिर्वादीन जावचे बसत, आमची भुरगीं हर एका वायट वेळ येता, लेझीनेस येता, अस्कत काय येता, हर एक तरेच्या वायट येता सुटका मेळचे बसत, तांचो फुडार फळां बरी जावं दी, आशिर्वादांनी बरो दी. आज आमची भुरगीं खंयसर आसा त्या थंयसर देवाचे दूत तांकां वेडो घालूं दीत, देवाचे दूत तांकां भेडो घालूं दीत, हर एका कन्फ्युजनांत देव तांकां भायर हाडूं दी, सारक्या दिशेन वचूंक, सारकी मेटां काडूंक देव तांकां कृपा लाभोवन दी. आज खंयचे वायट सांगातपणा आसा जावंक पुरो, वायट बद्दल संपडल्यार जावंक पुरो, आज फट मारता जावंक पुरो, लेझी जाता जावंक पुरो, आज विशेष विंगड विंगड समस्या समस्या समर्पण दिवन येऊ तर 5 पटी घट्ट तळा रिपीट करया. Zakaria 2:15. Zakaria 2:15. Zakaria 2:15. 15. जायती राष्ट्रां सर्वेस्पराशी येतली, ताची परजा जातली आनी हांव तुजे मदें वस्ती करतलो. जकारिया 2:15. ह्या दिसा जायती राष्ट्रां सर्वेस्पराशी येतली, ताची परजा जातली आनी हांव तुजे मदें वस करतलो. नमान मरिये, कृपेन भरले, म्हजी सुवे आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. ह्या क्रियेच्या कणांत परत एक पटी समर्पण दिवन मागया. कितली जाणां भुरगीं हॉस्पिटलांत आसात, कितले जाणां भुरगीं शिकल्ले मतीक वचना, कितली भुरगीं ऑटिझम या विंगड विंगड तरेचे मेंटल डिसऑर्डर, कितली भुरगीं रॉक म्युजिकाची बली जाल्या, गुलाम जाल्या. मागया विशेष सरान. परच्या दिसा आमी आयकले, तूं न्यूसान पळयला सांग पुरो, एका 17 वर्साच्या चेडवा भुरग्यान आपल्याच भावाक जस्ट ताणें मोबायल टच केल्ल्याक ताका ताचे गोमटेक बेल्ट धरन, बेल्ट घालन परमशान चेरको मेलो. इंटेन्शनली न्हय, पूण खंयसर आज हे मोबायलाचें एडिक्शन आमच्या भुरग्यांक व्हरते आसा. आज सगळीं खाली भुरगीं मात्र न्हय, आज हर एकली ह्या मोबायलाची गुलाम आसा ते आसा. कितले जाणां दिसाक 10-12 घंटे मोबायलच. आज विशेष सुम्याच्या तान भेटून दिवया. कितली आवय बापूय रडटात, कंप्लेन करतात, म्हजे भुरगे सगळो दीस मोबायल रसता, मोबायल रसता, मोबायल रसता. आज आमी सुम्या लागीं मागया आमच्या भुरग्यांक ह्याच काय तावन सुटका मेळच्या पुरो. विशेष पबजी गेम्स जावंक पुरो, रोड ब्लॉक्स ह्या विंगड विंगड तराचे गेम्स हाचे बली जाल्यान भुरगीं. आज ल्हानशे भुरगीं प्रायवेसी फाटल्यान वते आसात. आमकां प्रायवेसी जाय, आमकां प्रायवेसी जाय, आनी त्या प्रायवेसीन ते कितें करतात कळेंच कळीत ना. मागया आज ही पिळगी खंय वते आसा, किशीन गुंते आसा, देव सर कसो तांकां ट्रॅप करते आसा. विशेष आमची भुरगीं पवित्र आत्म्यान भरचे पासून मागून सांगाता म्हणून हे उतर परत हे पटी 5 पटी हे उतर सांगाता म्हणून क्लेम करया. Psalm 22:30-31. म्हजी भुरगीं बाळां ताची सेवा करतली, पिळगेक ती सर्वेस्पराची खबर सांगतली, जल्मा आसा ते संतती म्हणटली, सगळे सर्वेस्परान. Psalm 22:30-31. म्हजी भुरगीं बाळां ताची सेवा करतली, फुडले पिळगेक सर्वेस्पराची खबर सांगतली, जल्मा येवचे आसा ताची नीत प्रगट करून म्हणटली, हे सगळे Psalm 22:30-31. म्हजी भुरगीं बाळां सर्वेस्पराची सेवा करतली, Psalm 22:30-31. जी भुरगीं बाळां ताची सेवा करतली, सर्वेस्पराची खबर सांगतली, जल्मा येवचे आसा ती संतती ताची नीत प्रगट करून म्हणटली, सगळे Psalm सर्वेस्परान. 22:30-31. म्हजी भुरगीं बाळां ताची सेवा करतली, सेवा करतली, पिळगेक ती सर्वेस्पराची खबर सांगतली, जल्मा येवचे आसा ती संतती ताची नीत प्रगट करून म्हणटली, हे सगळे सर्वेस्परान. 32:31. Posterity will serve him. Future generations will be told by the Lord and proclaim the people at born, saying that नमान he has मरिये, done. कृपेन भरले, सुमे तुज्या सुबे आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. विशेष तरान मागया कितल्या जाणांनी आमकां पिटिशनां केल्यान ती हर एक पिटिशन ह्या घडये सुम्या मुखार उबारया, सुम्या मुखार उबारया. मागया विशेष तरान जुलियट बरेट्टो तिजे हर एक गरजा पासून विशेष फायनान्शियल प्रॉब्लेम सुटका मेळचे पासून, आन्सिया डायस विशेष तुजे पासून, विक्टर वियान्ना डेविड हांच्या पासून विशेष सरान मागया समर्पण दिव्या, आयवन रेगो तुजे हर एक गरजा पासून विशेष सरान, जोवियला विशेष समर्पण दिव्या, ऑटिझम आनी हायपर ऍक्टिव्ह भुरगो तो विशेष स्वामी ताका स्पर्श करू दी, स्पर्श करू दी, पवित्र आत्मा बरो दी. मर्सिफ रॉड्रिगस विशेष परगावान काम मेळच्या पासून आनी फुडाराचेर आशीर्वाद देवान येवचे पासून मागया. आन्सेडायसाच्या आवयक समजता समर्पण दिव्या, अनिता शांती डेसा विशेष तिका समजता समर्पण दिव्या, ग्लेनी वेगस लविटा जविटा तांकां बरी प्रपोजल मेळच्या पासून मागया. लीना रॉड्रिगस तुझे गोवा पासून विशेष पार्किन्सन पिडेत जावन आनी प्रॉस्टेट प्रॉब्लेम सुटका लाभचे पासून विशेष सरान पडोन स्पाइन डॅमेज जाला विशेष स्वामी ताका स्पर्श करून दी, ते कुटुंब समस्या भेटोवन दिव्या. फेल्सी डिसोजा गरजो समर्पण दिव्या, रोजी डिसोजा हर एक केस समस्या भेटोवन दी. मागता लिजाक सुटका मेळचे पासून विशेष मागया. साजिता फर्नांडीस विशेष तिका समज समर्पण ज्या कुटुंबाक विशेष समयाचे आशीर्वाद देवान येवचे पासून, रॉर फ्रेनियर मेनेस समय भेटोवन दिव्या, समज भेटोवन दिव्या. विशेष प्रेमा फर्नांडीस समय समर्पण तांचे जिवित असले हर एक अडकळ अडचणे पयस जावचे पासून मागीर. विशेष डानिका जिओन ह्या भयणीक विशेष समर्पण दिव्या, फियोना अल्फोन्सो ह्या भयणीक तुज्या कुटुंबाक समयाच्या भेटोवन दिव्या, भेटोवन दिव्या. विशेष रीना म्हणल्या भयणीच्या हर एक गरजो समयाच्या भेटोवन दिव्या. जेम्स अंका जेम्स ताच्या कुटुंबाक समयाच्या भेटोवन दिव्या. Frankie Pereira 68th birthday celebrate करता, विशेष समाच्या आशीर्वादान देवोन येवं दी ताचेर, ताच्या फुडाराचेर मुखल्या दिसांनी आनी चड आशीर्वादां झोंड घेवन दी. प्रतिश्ठाचे सिव्हिल आयडी बेगीनचे बेगीन मेळचे पासून आनी बरें काम मेळचे पासून. शरल 18 वर्सां आज भरती जातात, विशेष सरान ताका समय समर्पण देव ताका जाणवायन बरोवन दी, ताका सारकें डिसिशन घेवंक देव ताका आदारू लाबोवन दी. विशेष सरान मागया. एक भयण कॉन्स्टिपेशन इश्यूज समस्या भेटोवन दिव्या. एक भयणीची तुजी भयण अपोलिन म्हणली भयण लेफ्ट नी पेन समस्या भेटोवन दिव्या. लास्ट 20 इयर्स जावन तिका दूख आसा, समस्या भेटोवन दिवन मागया. नेवील म्हणल्या बाबा हर एका अडचण येता, मायग्रेन जावन आनी हर एका पिडेतान सुटका मेळच्या पासून मागया. विशेष सिल्विया म्हणल्या भयणीचे हर एक गरजो समस्या भेटोवन दिव्या. आज ती रेसिडेन्शियल रिट्रीटार वयता आसा, विशेष मागया स्वामी तांकां ह्या रेत्तरेंत आपणोवन दी, पवित्रात्माची जाणवायन बरोवन दी, ह्या रेत्तरेंत आनी चड सोम्याक लागीं सरोवन दी, सोम्याच्या मोगान भरच्या पासून मागया. तशेंच मागया विशेष Raina, Gianna, Janik, Vijay, Hilda, Leena D'Souza, Leena, Melvin, Sharal, Sonal, Teresa, Pratishtha, Vishwas, Angeline Rego, Daryl, Yvette, Florin Rego, Mary, Jane, Anora, Benedicta, Andy, Janicia, Giselle, Cinderella, James, Joyce, Michael, Lena Corda, Lena Vaz, Lidwin, Valerian, Sonal, Audlin, Henry, Margaret, Liston, Milburn, Maria, Nancy Desa, Nancy Lobo, Priya, Anil, Agnello, Sharon, Cyril, Cassie, Sonia, Stephen and ताचे कुटुंब, Cyril Lobo, Sylvia, Sansia, Aaron, Austin, Tara, Vida, Kishore, Calvin, Kathleen, Victor, Vrinda, Rocky, Renwick, Reena, Arun, Teresa, Kashmir, Travel. हर एकल्याक सोम्याच्या भेटोवन दिवया. पण ही हात आमच्या वयर बारया. आज सांजेचे आमच्या मागण्या समोर विशेष सोम्याच्या समर्पण दिवया. मागया सगळ्या गरजां पासून, सगळा फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसा पडून, एका पिड्या पासून कितल्या जाण आमच्या आमच्या मागण्याची गरज आसा, कितल्या जाण आमच्या मागूंक सांगला, एकल्या समर्पण दिवन एक घडी भर ताणें स्तुती करया. Hallelujah, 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 hallelujah. बापा तूं विश्वास प्रमाणे जे कितें तुझ्या पुताच्या नांवान आमी मागल्या तूं दिताय. बापा आज जे महिमे पसोत हर एक तुझ्या भुरग्यांक दिसता आत्मीक थरान वाडय, आत्मीक थरान गोड कर, हर एक तांच्या गरजां पाव, हर एक तांच्या वायटा विघ्न अनवरत तांच्या राखण सांबाळ, भाय भितर वता तांकां राखण सांबाळ, चलन तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. जे कितें ते मागून आसा तुज्या कुशा प्रमाणे तुझ्या महिमे पसोत वही जाल्यार देवा ते तुमकां प्रोवायड जेजूच्या नांवान मागता. बापा मरियमाच्या बळवंत मध्यस्थीच्या मायात मागता. विशेष राजे सगळे मागता समोर समर्पिता. आज समर्पित विशेष कितले ना बर्थडे अनिव्हर्सरी सेलिब्रेट करता सर, कितले जाणां कामाचे स्वप्न आसात, कितले जाणांचे इंटरव्यू आसा, कितले जाणांचे कितले ना भुरग्यांच्या देण्या पासून मागून आसा, कितले ना प्रेग्नन्सी कॉम्प्लिकेशन आसा, कितले जाणांचे ब्लड रिपोर्ट या कसले रिपोर्ट येवचो आसात. देवा ते हर एकल्या समर्पित देवा तांचे काकूळ कर, दया दाखय म्हणजे पवित्र नांवान मागता. आमेन, आमेन, आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमती सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. मागया विशेष लेनवेल म्हणल्या भुरग्या पासून विशेष मागया हॉस्पिटलान एडमीट आसा, विशेष मागया मरियमाच्या मध्यस्थीच्या मुखांतर सगळें ताका स्पर्श करून कंप्लीट रिकवरी जावन ते भुरगें 1.5 वर्साचें भुरगें फाटीं जेवचे पसून विशेष मागया. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमे तुजे सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. Praise the Lord. Praise the Lord. विशेष तरान आज ब्रेस्ताराचो दीस, जेरिको मागण्याचो चवथो ब्रेस्तार. आज फायनान्शियल प्रॉब्लम आसल्यार एकल्या पासून आज विशेष मागतले हांव. तशें जाल्यार आज होली फॅमिली हॉलांत 7 तावन 8:30 वरां आमी सगळीं सगळीं येया. चड आनी चड लोकांक तुमी ओडून हाडा, आपोवन हाडा आनी विशेष तरान सांगता म्हणून आमी मागया. तशेंच आज सांजेर इंटरसेशन आसतलें, जी कोण कुवैट नात ती आमच्या झूम प्लॅटफॉर्मात आमी सांगता म्हणून मागया. विशेष त्या वेळार 7:30 तावन 8:30 कुवैटचो टायम, इंडियाचो टायम 10 तावन 11 वरां तुमी जॉईन जाया. आमी सगळीं सांगता म्हणून मागया. सोम्याच्या सोम्याच्या भुरग्यां पासून देवाच्या भुरग्यां पासून विशेष तरान मागया. फाल्यां सकाळच्या आराधन आसतलें. तशेंच परवा विशेष तरान ब्रदर फ्रांसिस लोबोचो टॉक आसतलो, 9th part, Romans 8:14 9th part विशेष तरान ऐका. तुमी कोणा पयल्याचे टॉक्स आयकोना तुमी देखून ऐका. जी कोण युट्यूबार आसात तुम आमचे चॅनल सबस्क्रायब करू ना तुमी सबस्क्रायब करा. या आमच्या मागण्या हेरांक तुमी शेअर करा, हेरांक ह्या मागण्या सांगा. तुमचे कितेंय पिटिशन आसल्यार आमकां तुमी दंड दिया. विशेष तरान आयच्या दिसा विशेष तरान तुमच्या पासत आमच्या मागण्या समज विशेष तरान मागतलो. तुमची नांवां खंयची इंटेन्शन आसा, स्पेशल इंटेन्शन तुमी आमकां दंड दिया मागता. कितले तुमकां बरेपण जाला, तुमचें बरेपण जालें तुमी टेस्टमनी दिया. एक ल्हानशी टेस्टमनी रेकॉर्ड करून तुमी आमकां दंड दिया. आमी देत आमी युट्यूबाचेर आमी घालतले. देव तुमकां हर एक आयचो दीस आशिर्वादांनी बेसावानी आनी कृपेन बरो दी. Praise the Lord. God bless you. Praise the Lord. God bless you. Thank you, brothers.